आम्ही स्पेशल मिटींग मागलेली पंचायतीन आणि तेजेर असें डिस्कशन जाला की पयलो पॉयंट म्हणटा तो आमचो तेंच्यांनी कितें केला, हे मुळगांवचे कुमनेरात लेक हो आमचो हो 16,000 स्क्वेअर मिटर आसा आणि तेंच्यांनी पयलोच पॉयंट म्हटला तो की हे तेंच्यांनी डिनाय केला की तळें ना म्हणून थंय आणि ते आहा ते पॉन्ड म्हणजे मॅन्युअल क्रिएट केल्लें आसा म्हणून तेंच्यांनी हे केल्लें. पण आमचें तेजेर स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसा. आयज जर ते म्हणटा तळें ना, फाल्यां ते म्हणटले विलेजीची घरात नासली, हांगासर विलेजूच नासली म्हणटले. हेजेर आमच्या सगळ्या विलेजांसून लोकांचो आमचो तेजेर ऑब्जेक्शन आसा ह्या पॉयंटाचेर. आणि आमी तांकां स्ट्रिक्टली सांगलां की मेन म्हणजे हे आमकां आतां तुमी पळयलां हे फूल ड्राय जाला. आयज सगळी शेती कुळागरां ह्या तळ्याच्या सोर्साचेर चलता हें जाताली. पण आयज पर्यंत आतां तुमी ड्राय जाल्ल्या कारणान सगळी कुळागरां पयलीं मेल्लीं आसा आमची. हेजेर डीसीन डेप्युटी कलेक्टरान हेजेर विचार करचो आणि मेन म्हणजे आमकां हे पयलीं मेन हे आमचें तळें जें आहा तें डिसील्ड करून दिवचें. हे केलें टॅक्निकल जे कामां करता म्हणटा पळय तो आमच्या कडेन टॅक्निकल मनीस ना. सो आमी आतां ताका रिप्लाय करतना अशें म्हणटा की तेंच्यांनी टॅक्निकल मायन्स ऑफ ब्युरो कडल्यान आमकां टॅक्निकल मनीस दिवपाचो आणि तेंच्यांनी आमकां क्लियर करपाचें डीसीक घेवन किंवा डायरेक्टर तेजो जो वेदांताचो आहा तेणी क्लियर करपाचें खंयचे फेज काडपाक जाय. तेंच्यांनी म्हटलां की ड्रेनेज ओपन करपाक जाय. सो खंयच्यो ड्रेनेज ओपन करपाक जाय ते क्लियर करतले जाल्यार डम हालोवचो पडटा. डम हालयता जाल्यार ताका टॅक्निकल मनीस ते टॅक्निकल मनीस तेंच्यांनी घेवन येवन आमकां दाखोवपाचें आनी मागीर स्टार्ट करपाचें काम. मेन टायम आमी 16,000 जे तळे आसा तेजे पयलीं डिसील करून घेवपाक आनी ते परमिशन तांकां दिता. लास्ट इयर प्री मन्सून काम करता सगळें मायनींग केलें. सो त्याच बेजाचेर आमी डीसीक सांगलें की आतां मन्सून वर्क म्हणटाले आनी मायन चालू करताले ते. सो सगळो वर्क कॅरी करतले. त्या खातीर आमी म्हणटा की तो 6 पर्यंत जावपाक जाय. नायट शिफ्ट ताका नायटीक काम करपाक मेळचें ना कारण आमी हांगासर काय बसूं शकना गांवांतले लोक येवन. सो तेंच्यांनी 6 पयलीं काम सोंपोवपाक जाय. ह्यान पयलीं तांकां आमी दिल्लो लास्ट इयर दिलो पण हे पळय तुमीच पळयतले तळे हांगासर तेंच्यांनी मातशें स्टार्ट केलें पावस येयलो म्हणून बंद केलो. सो कामां थंयच उरली. सो अंदूय बी तेंच जावपाक आहा म्हणून आमी तांकां म्हणटा की तुमी हांगा पयलीं सुरू करा. आतां तेंच्यांनी वयर स्टार्ट केलें काम सांगून सुद्दां. मिटिंगेन अशें ठरलेलें की जी कंपनी प्री मन्सून काम जे करूंक सोदता ते कितें तेंचे हेज्या प्रमाणे ते डीसीन तांकां सांगलेलें की तुमी लिस्ट दिया आमकां मन्सून प्रिपरेशन काम कितें करतले. त्या प्रमाणे तेंच्यांनी पंचायतीन हाडून लिस्ट दिलें. आनी एक गोश्ट आमकां अशी आढळ्ळी की त्या हेजेर एप्लिकेशनान तेंच्यांनी म्हटलां की लिजान म्हणटा ते लेक हे ना. जी कंपनीन जे आयज जे उलयला लेक ना म्हणून खरें तर त्यांच्या मनान कितें आसा पळय सरकाराच्या आनी तेंच्या मनान कितें आसा तें आयज आमकां कळलेलें आसा. आनी हेजे आमकां पयलीं पासून हे आसलें की ही जी कंपनी आसा ही फटींग कंपनी फाल्यां सकाळीं जर पयशा खातीर आनी पावडरी खातीर गांवांक सुद्दां काबार करपाक हे कमी आसचें ना. आनी आयज ते दिसून येयल्ले आसा. आयज जर मुळगांवांत जर पळोवंक वयशीत मायनींग लिजान हे 3 वार्ड येता पंचायतीचे आनी त्या 3 पंचायतीच्या वार्डान जवळ जवळ 280 घरां आसात. हितून आमचे जे देवस्थान केळबाईचें देवस्थान सातेरी जवळ जवळ 14 देवळां ही येता आनी तरी आसतना ते सांगतात ह्या लिजान कांयच ना म्हणून. फाल्यां सकाळीं ते जे फुडें आनीक एक 4-5 वर्सांनी सांगूं शकता की घरां सुद्दां ना म्हणून आनी मुद्दम कॉलेप्स करून घालतले. हे आमकां असो आतां डावट येयला जेन्ना ते सांगतात लेकूच ना म्हणून. आयज आमी 2 वर्सां जालीं हेजिटेशन करता. कित्या खातीर करता? गांवच्या अस्तित्वा खातीर करता. आनी ही जी कंपनी आसा ही गांवचें अस्तित्व पळयना. तांकां कसो फायदो जातलो हेजेर ते आसात. The voice for coin.